Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. केंद्रान one nation one ration scheme सुरू केल्या. 20 राज्यांनी ही स्कीम चालीक लागल्या. तातूंत गोंयचोय खंय आस्पाव आसा. हे स्किमी खाला एखादें राशन कार्ड खंयचेय सोसायटीत चलपाक शकता. अमुकूच एखादे सोसायटीत राशन घेवंक जाय अशें ना. मायग्रंटांक हाचो चड फायदो. वो उसको कहीं पर भी अवेल कर सकता है और उसकी चॉइस जो भी नियरेस्ट फेयर प्राइस शॉप होगी वो खुद सेलेक्ट कर सकता है. उसके ऊपर निर्भर है कि उसको क्या सुविधाजनक लगता है, वहां से वो अपना राशन ड्रॉ कर सकता है. एक तो उसका आधार नंबर उसको पता होना चाहिए, उसके पास होना चाहिए, और अगर आधार नहीं है तो उसके पास अपना राशन कार्ड नंबर होना चाहिए. राशन कार्ड होने की जरूरत नहीं है. गोंयांत 3 लाखां वयर मायग्रंटांक लाव मेळटलो. थंय इम्प्रेशन सुरू जाला. मात गांवांनी रेंज प्रॉब्लम आसा. हो प्रश्न सुटसर स्कीम सगळ्याक पावप कठीण हें मंत्री मान्य करता. Very important is Aadhaar card linkage जो आसा तो खूब म्हत्वाचो आसा आनी हेजे खातीर सद्या सबंद राज्य जें आसा, म्हाका दिसता ऑलमोस्ट 18 to 17 स्टेट्सांनी हो सगळे इम्प्लिमेंट केल्लो आसा. तातूंत भितर गोंयचें नांव आसा, पूण गोंया कडेन सामकें ल्हान ट्रान्जॅक्शन म्हणल्यार खूब कमी आसा, हातीचेर बोटाचेर मोजपा खातीर हें आसा. गोंयान भितर आनी एक प्रॉब्लम आसा की आमची मॅक्झिमम फेर प्रायस शॉप्स जीं आसात तीं रिमोट एरियान आसात आनी रिमोट एरिया आसल्यान सद्या तरी पावसाचो काळ आसल्या कारणान नॅटवर्क प्रॉब्लम आसा, खुबश्यो डिफिकल्टी जातात. आनी हें वन रेशन वन नेशन हें केन्ना मेळटलें, ज्या वेळाचेर ही नॅटवर्क म्हणजे इलेक्ट्रॉनीक पॉयंट ऑफ सेल ह्या माध्यमांतल्यान बायोमेट्रीक थंब इम्प्रेशनाच्यान ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी जेन्ना आमकां सारक्यो मेळटल्यो त्या वेळाचेरूच आमी ह्या सगळ्या लोकांक बेनिफीट दिवपाक शकता. सपोज जर नॅटवर्कूच ना, आज आमी खुबश्यो म्हाका कंप्लेंट्स येवपाक लागिल्ल्यो आसा, तातूंत भितर आमकां अशें तें जावपाक शकना, कारण हो आमकां गोंयकारां खातीर खूब प्रॉब्लम आसा. सो बायोमेट्रीक सिस्टम सद्या गोंयांत सुरू जाल्ली आसा, लॉंग बॅक सुरू जाल्ली आसा. कोरोना संसर्ग जायत म्हूण राशन दुकानांचेर थंब इम्प्रेशन घेवप कांय म्हयन्यां फाटीं बंद केल्लें. आतां कोरोनाचे केशी वाडटा आनी राशनाक थंब इम्प्रेशन परत सुरू केला म्हूण लोकांचो बोवाळ. आमकां जावंक शकता कोरोना, आमकां वरिश्ठ ऑर्डर आहा थंब लावन घेवपाची, म्हणून ही मिशिनां चालू. गव्हर्मेंटान हें असं बंद घेवंक आनी सांगून घेवंक घातली. हे आतां परत परत हे लागतो हाडटे रे, परत परत आमकां जावंक शकता न्हू. आमी तशें तेंच्या कडेन हें केल्लें आहा, कंप्लेन केल्ली आहा गोंयचे कडेन वयर. हे सद्या तेजेर अजून तेजेर कांय एक्शन घेवंक ना. फाल्यां सकाळीं जर कोण इन्फेक्टेड पर्सन जर येयलो आनी तेणी जर थंब इम्प्रेशन केलें तर हे हो जो रोग आहा तो फाल्यां सकाळीं दुसऱ्यांक जावंक शकता. Bureau report, Prudent.